Like, subscribe and get notified. Lack of development and inaction of Panchayat body has left the Polem villagers roaring in frustration. Former Sarpanch, who is not even a staff member, has been allegedly occupying the seat of clerk without authorization, which raises concerns about illegal activities within the Panchayat office. हांव आसा लोलये पंचायतीक आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयतात हे लोक जावन आसा पोळे एरियेंतले सगळे आनी हेंचे हांगा पंचायतीक येवपाचें कारण म्हणल्यार हेंचे जो पोळे भाग आसा थंय आजून पर्यंत डेव्हलपमेंट वर्क आसा ते खंय तरी जालेंच ना जाल्यार खंय तरी आडोवन दवरला असो आरोप हे लोक लायतात. आतां कितलेशे समुद्राक तटे गांव तेकोन आसलेल्या कारणान तांकां धडयेची गरज आसा समुद्राक तेकोन ते खंय तरी पेंडींग आसा. तशें पूल रस्तो हे सगळीं कामां जे तेंची जावपाक जाय आसलेली ती खंय तरी आडोवन उरता. आतां तेंची मागणी आसा की तांकां खंय तरी न्याय मेळपाक जाय कारण सगळें गोंय जें आसा डेव्हलपमेंटाक चालूच आसा गोंयाक पूण तेंचे पोळे जो गांव आसा हे डेव्हलपमेंटा पासून पयस आसा. आतां ती पंचायतीक येयल्ली आतां थंय पळयलें जाल्यार सरपंच तेंचे मुखाल्ल्यान गेली कितें तरी इन्स्पेक्शन करता म्हणून. इवन हांव बी आसलेलो थंय म्हाकाय सांगलें की 5 मिनटांनी येता तशें तेंकांय सांगून गेली 5 मिनटांनी येता आनी मागीर ते लोक थंयच रावले वेट केले. आतां पळयात 2 जावन गेली तरी सुद्दां हे लोक हांगा तेंची वाट पळयत रावली. मागीर सेक्रेटरी येतकीर सेक्रेटरीक विचारतकीर तांकां कळ्ळें की सरपंच खंय तरी अर्जंट कितें अर्जन्सी जाली म्हूण गेली म्हणून. आतां हे लोकांचे आरोप आसा की अशेंच चल्लेलें आसा हें सगळें हांगा जाय तसो कारबार चाललो. आतां हांवें पळय मुखार जेन्ना आमी ऑफिसाक गेले तेन्ना थंय पळयलें की दुसरोच कोण अननोन पर्सन स्टाफ न्हू तो सुद्दां भितर बसून आसता आनी ती सगळे फायल्यो चॅक करता. आतां हें खंय तरी इल्लिगल आसा कारण कोणीय भितर बसून फायल चॅक करता आनी समज फायल मिसींग जाली या खंय तरी कोणाली सायन चेंज जाली या कितें पेपर ना जालो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. आतां हें पळयात पंचायती येवन कोणी खंयी बसतात कोणी खंय येवन बसपा जाता ते पळयात हो एबसेंट आसा आनी हो तेंचे खुर्चेर येवन बसलेलो आहा जे LDC आसा तेंचे जाग्यार हो येवन बसलेलो आहा. अशी हे कारबार लोलये पंचायतीक चल्लेले आहा आनी सेक्रेटरी सुद्दां ते सायडीन बसलेलो आहा. आतां हे पळयात सरपंचा फुड्याक इतले लोक हांगा येवन आसा आनी सरपंच खंय तरी मिटींग जातकीर रिजन दिवन खंय तरी गेल्ले आनी हे सगळे लोक जाणटेले हांगा सगळे वेट करता. तिची 5 मिनटांनी येतो म्हाकाय बी सांगून गेल्ली अजून पर्यंत हांगच्यान दिश्टी पडना पूण भितर कोणी येवन खंयी बसपाक जाता हें खंय तरी सिद्ध जाल्लें आसा. ऑफिसान कोणी बसता तुमी कोणाक अलाव करता तशें न्हू तुमच्या सायडीन बसतालो तो कोण येवन तो तुमी अलाव करता तशें बसपाक तशें म्हणना हांव तुमकां विचारता तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी पंचायतीची खंयची फायल गायब जाली या खंय मिस्टेक जाल्यार तुमकां दिसना खंय तरी प्रॉब्लेम जावंक शकता अशें तुमच्या सायडीनच बसतालो तो तुमकां अशें कशें अलाव करता तर. The absence of the Sarpanch, despite the locals including senior citizens being present in the Panchayat, only adds to their frustration. Roads are in poor condition, retaining walls on the beach, promised by former Chief Minister Manohar Parrikar, are still not built, and no bridges have been constructed. Local businesses are struggling because the Panchayat is not granting necessary permissions. काम आमगे पास जाली आज करता फाल करता म्हणल्यार सगळी पेंडींग दवरता विचारल्यार सांगता आमी घालतात मुखाली मिटिंगा घालता अशें तशें सांगून पेंडींग दवरता. थंय पूल म्हण दवरला पुला पायप घालून दवरला सगळी दोनी वटेन झड कोसळ्ळा ते पास करून हाडले ते बी करपाक दिना हे आमगे सगळी उदक 3 वाटली लागता आमकां आनी प्रेशर येता आमगे धड मोडटा तेंच्या सायडाचे ते बी आमकां बांदूंक दिना ते सगळें खंयचें काम करपाक दिना जाल्यार कारण कितें पंचायती पोळ्यांतलेंच काम पेंडींग दवरता कित्याक. सो तुमकां दिसता की कामां जातले हेचे फुड्यान अशें जालें पोळ्यांतलेंच करना न्ही ते बाकी सगळीं वाडा करता ते सगळीं मेंबर एक आसा ते एकट्याक सोडला पोळ्यांतलो मेंबराक. व्हळाक पास करून मागिल्ले म्हळ्यार कोण फुडें सरू करूंक पळयनात. घरां उदक माल जाल्यार घरां पावता ते वसाड येयला उदक खूब येता वसाडी आमच्यान रावूं जायना आमकां भंय दिसता कितें जाता सांगपाक सांगपाचें रातीन बी उदक वाडटा दर्या उदक वाडलें जाल्यार आमी कितें करपाक आमी. सो कितले वर्सां जाले तुमी सांगता हें आमी आतां 2-3 वर्सां जालीं बसता. आमच्या घरात जेन्ना रस्तो गेला सगळे तांबडे मातयेत धुळटा सगळे घरांक येता आनीक रस्तो कित्याक हाडून दवरला कांय कळना कोणें हाडयला पंचायतीन काय कोणी तो आनी सगळी ती धडी कोसळून सगळी उदक शेतां भरून सगळी ब्लॉक जावन आहा आनी उदक पूल आसता मोडून पायप घालून दवरला आनी कित्याक हाडयला कित्याक म्हूण कांय कळना आनी कसलेंच काम जायना पंचायती येत जाल्यार. आता तुम्ही आमी ऑब्जेक्शन काय हाडला आमी सायन दिल्ली आहा
तरी रस्तो कित्याक आडोन एकूच उरलो रावपायला. आता तुम्ही मेळपाक आयले सरपंचाक कितें जालें सरपंच मेळपाक गेले म्हळ्यार ती 5 मिनटां येत म्हळ्यार नाच जाली पळय आमी कितले टायम रावपाचो मडगांवच्यान येयला आतां तेका 4 म्हळ्यार रावपाची 5 म्हळ्यार आमकां काम ना लास्ट बॉडी मिटिंगे हांवें एक एप्लिकेशन केलें आमच्या कामाच्या अंडर GIA घाल म्हणून सो तेन्ना ते मिटिंगेक घातलेले सेक्रेटरीन पण तेन्ना मिटिंगेक कोण काय उलोवनाशिल्लो कितें आसा तें सगळें वगीर रावली सरपंच वगीर रावली मागीर मेसेज येता की कोण सेकंडर रावपा रेडी ना म्हणून सो फॉरवर्ड करपाक मेळना आतां ह्या मिटिंगेक सरपंचाक आमी विचारलें जे GIA खातीर घातलेले आसा ताजेर कितें जालें सो ते आपूण सेकंडर रावना म्हणटा कोणूच रावना म्हणटा खंयचो ते सरपंच सांगता आमकां की खंयचो मेंबर रावपा रेडी ना सो आपूण बी रावना आतां कितें कशें कितें ते सरपंचाक विचारलें काय